नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंयांत लोकसभा वेंचणुकेचें मतदान तिसरे पावण्यार मंगळारा 7 मे दिसा जातलें. 12 एप्रिलाक ही अधिसुचोवणी जारी जातली. गोंयचे आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांणी देशाचे उदरगती खातीर खूब मोलादीक योगदान दिलां. गोंयचे उदरगतीचें तांचें सपन पुराय करपाक सरकार बांदिल्लो आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. मोपाच्या मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर 1 एप्रील सावन डिजी यात्रा पद्दती वरवीं विमानतळ प्रवेश सुविधा चालीक लागतली. आनी केंद्र सरकाराच्या एक जिल्लो उत्पादन येवजणे खाला कदमपटार चिमला 132 कोटी रुपया खर्चून युनिटी मॉल उभारतले. आतां पुराय खबरो. भारतीय वेंचणूक आयोगान 18व्या लोकसभा वेंचणुकेचें वेळापत्रक जाहीर केलां. ते प्रमाण देशभरांत 19 एप्रील सावन वट्ट 7 पावंड्यांचेर मतदान जातलें. तिसऱ्या पावण्यार गोंयांतल्या 2 सुवातां खातीर मंगळारा 7 मे दिसा मतदान जातलें. भारतीय वेंचणूक आयोगान दिल्ले म्हायती प्रमाण गोंयांतल्या उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय ह्या 2 मतदारसंघांत तिसरे पावण्यार 7 मे दिसा मतदान जातलें. 12 एप्रिलाक ही अधिसुचोवणी जारी जातली. तेन्ना सावन इत्सूक आशिल्ल्या उमेदवारांक अर्ज करूंक मेळटले. अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 19 एप्रील आसतली जाल्यार अर्ज फाटीं घेवपा खातीर 22 एप्रील मेरेन मुदत मेळटली. 7 मे दिसा मतदान जाले उपरांत 4 जूनाक मतांची मेजणी जातली. मजगतीं देशांत 96.8 कोटी मतदार आसात. तातूंत 1.82 कोटी नवे मतदार आसात. गोंयच्या मुखेल वेंचणूक कार्यालयान दिल्ले म्हायती प्रमाण गोंयांत वट्ट 11,73,028 मतदार आसात. तातूंत 6,04,515 बायलां मतदारांचो आस्पाव आसा जाल्यार 5,68,501 दादले मतदारांचो आस्पाव आसा. 12 तृतीयपंथी मतदार आस्पावीत आसात. उत्तर गोंयांत वट्ट 5,77,958 जाल्यार दक्षिण गोंयांत वट्ट 5,95,058 मतदार आसात. उत्तर गोंयांत 12,139 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 13,139 नवे मतदारांचो आंकडो नोंद जाला. हे वेंचणुकेंत 9,375 दिव्यांग मतदारांक मतदान करपाचो हक्क मेळ्ळा. तेच प्रमाण 85 वर्सां पिराये वयल्या वट्ट 11,640 मतदारांचो आस्पाव आसा. 20 ते 29 वर्सां पिराये मदीं 2,01,487 मतदार आसात. हे वेंचणुके खातीर उत्तर गोंयांत 863 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 862 मेळून वट्ट 1,725 मतदान केंद्रां आसतलीं अशी माहिती गोंय राज्य मुखेल वेंचणूक कार्यालयान दिल्या. इतले मजगतीं भारतांतलीं भौगोलीक आव्हानां सांबाळटना कायदो आनी सुवेवस्था तशेंच वेंचणूक यंत्रणाचेर येवपी ताण उणो करपाक 7 टप्प्यांनी वेंचणूक घेतले अशें लोकसभेचे मुखेल आयुक्त राजीव कुमार हांणी सांगलां. गोंयांत एका टप्प्यान मतदान प्रक्रिया जातली. तेच परी वेंचणूक सुरळीतपणान जावची हे खातीर सुवेवस्थे खातीर राज्यांत 7,000 पुलिसांक तैनात करतले अशी माहिती तांणी दिल्या. गोंयचे आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हे रात दीस गोंयचे उदरगती खातीर वावुरले. देशाचे संरक्षण मंत्री म्हूण तांणी देशा खातीर खूब मोलादीक योगदान दिलां. उदरगतीचें तांचें सपन पुराय करपाक सरकार बांदिल्लो आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज सांगलें. आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांकां तांचे पुण्यतिथी निमतान मिरामारच्या पर्रीकार हांच्या समाधी थळाक भेट दिवन मुखेलमंत्री डॉ सावंत हांणी आर्गां ओंपलीं. 17 मार्च 2019 हे दिसा पर्रीकार संवसाराक अंतरिल्ले. तांच्या मरणाक आयज 5 वर्सां पुराय जातात. भाजपाच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी समाधी थळाक भेट दिवन पर्रीकार हांकां आर्गां ओंपलीं. मुखेल सचीव पुलीस मुखेली हांणी आर्गां ओंपलीं. मोपाच्या मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर 1 एप्रील सावन डिजी यात्रा पद्दती वरवीं फेस डिटेक्शन आधारीत विमानतळ प्रवेश सुविधा चालीक लागतली. चडशा भारतीय विमानतळांचेर ही सुविधा आदीं सावन चलणुकेंत आसा. आतां ह्या विमानतळाच्या वळेरेंत बसपाचो मान मोपा विमानतळाक फावो जातलो. 1 एप्रील सावन सुरू जावपी कागद विरयत बोर्डिंग प्रक्रियेक लागून प्रवाशांक विमानतळार बेगीन प्रवेश आनी बोर्डिंग करपाक मेळटलें. ही पद्दत फेस डिटेक्शन पद्दतीचो वापर करून प्रवाशांची वळख आनी भोंवडेची माहिती तपासता, जाका लागून प्रवाशांक विमानतळाच्या तपासणी केंद्रांतल्यान सहजतायेन वचूंक मेळटा. GMR गोवा आंतरराष्ट्रीय विमानतळ लिमिटेडाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी RV शेषन हांणी ही माहिती दिल्या. खाजगी क्लिनीक डिस्पेन्सरी हांकां क्लिनीक इस्टाब्लिशमेंट कायद्या खाला नोंदणी करपा खातीर 1 वर्साची मुदतवाड मेळ्ळ्या. हे विशींचो अध्यादेश जारी जाला. गोंय सरकाराच्या क्लिनिकल इस्टाब्लिशमेंट कायद्या खाला 31 मार्च मेरेन नोंदणी करप सक्तीचें आशिल्लें. आतां नोंदणी खातीर 15 मार्च 2025 मेरेन मुदतवाड केल्या.
कायदो फाटल्यान जारी केल्ल्या अध्यादेशाचेर राज्यपालान सय केल्या. कांय क्लिनीक डिस्पेन्सरींची तात्पुरती नोंदणी आसा जाल्यार कांय जाणांची नोंदणीच ना. तात्पुरती नोंदणी आसा तांकां सुद्दां कायम नोंदणी खातीर 1 वर्साची मुदत मेळटली. खाजगी दोतोरांची क्लिनिकां डिस्पेन्सरी हांची म्हायती मेळची आनी नियंत्रण दवरप शक्य जावचें म्हूण सरकारान क्लिनिकल इस्टाब्लिशमेंट आनी नोंदणी कायदो संमत केला. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. केंद्र सरकाराच्या एक जिल्लो उत्पादन हे येवजणे खाला कदम पठार चिंबला 132 कोटी रुपया खर्चून युनिटी मॉल उभारतले. गोंय पर्यटन विकास महामंडळा वतीन हे विशीं निविदा जारी केल्या. ह्या मॉलांत विविध थळाचे तशेंच राष्ट्रीय उत्पादनांची विक्री जातली. हे वरवीं ग्रामीण वाठारांतल्या कलाकारांक लेगीत उर्बा मेळटली. ह्या मॉल वरवीं केंद्र सरकाराच्या स्कील इंडिया तशेंच मेक इन इंडिया ह्या येवजण्यांक चालना मेळटली. ह्या 3 माळयेच्या इमारतींत 28 राज्यां खातीर दरेकी एक गाळो, केंद्रशासीत प्रदेशा खातीर 8 गाळे, कलादालन परिशद सभाघर, फूड कोर्ट, खावपा पदार्थांचे गाडे, बिझनेस लॉन्च, पार्किंगेची सुविधा, प्रदर्शना खातीर सुवात, प्रॉडक्ट लॉन्च सुवात, इव्हेंट प्लाझा, मेडिटेशना खातीर सुवात आसतली. ताका लागून हो मॉल पर्यटकां खातीर लेगीत आकर्शण थारतलो. हे विशींचे कंत्राट 16 एप्रील दिसा उक्ते करतले. बोली जिखपी कंत्राटदाराक हें बांदकाम 540 म्हयन्यांत पुराय करचें पडटलें. ते खातीर ताका सुमार 1 कोटी 75 लाख रुपया आगाऊ रक्कम भरची पडटली. गोंयांत आतां आफ्रिके सावन काजू हाडून त्यो गोंयच्यो काजू म्हूण विकतात. ह्या काजूंचो दर्जो खुबूच बाबत देखून गोंयच्या काजूंचें नांव बदनाम जालां. लोकांनी सादूर रावचें आनी हाचेर कारवाय करपा खातीर सरकाराक मदत करची असो उलो शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी मारला. नागरी पुरवण मंत्री रवी नायक हांचे वस्तुकी पणजे जागतीक गिरायक दिसाचे कार्यावळीचें उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. दुकानदार वा गिरायकांक असले तरेचे बाबत काजू नदरेक आयले जाल्यार तांणी रोखडेच संबंदीत खात्याक कळोवचें. कागाळ येतकच कंज्युमर फोरम येवन तांचेर धाड घालतले अशी माहिती मंत्री रवी नायक हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान दिली. उक्तावण सुवाळ्याक नागरी पुरवण सचिव संजीत रॉड्रिगीस, सहकार निबंधक अरविंद बुगडे, सहकार संचालक जयंत तारी आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाच्या अखिल भारतीय प्रतिनिधी सभेन आयज दत्तात्रेय होसेबल हांकां सरचिटणीस पदाचेर वेंचून काडल्यात. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघान दिल्ले म्हायती प्रमाण होसेबल हे 2024 ते 2027 ह्या कार्यकाळा खातीर ह्या पदाचेर वेंचून आयल्यात. 2021 वर्सा सावन ते सरकारी अधिकारी म्हणून काम करतात. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची वर्सुकी 3 दिसांची अखिल भारतीय प्रतिनिधी बसका शुक्रारा सावन नागपूरच्या रेशीमद वाठारांतल्या स्मृती भवन संकुलांत सुरू जाल्या. हातूंत RSS संबंदीत वेगवेगळ्या संघटनांच्या 1500 परस चड प्रतिनिधी हांचो आस्पाव आसा. पाडी केपें वाठारांत काल रातीं उसरां काजू बियो व्हरपी एका ट्रकान पुलाच्या कट्ट्याक धपको दिल्ल्यान तो न्हंयत कोसळून दोगांक मरण आयलां. ह्या ट्रकांत 13 जाण आशिल्ले. जखमीक हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. अपघातांत जखमी जाल्ल्या मदीं 5 दादले, 5 भुरग्यां सयत 3 बायलांचो आस्पाव आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण पाडी केपें वाठारांतल्या महामार्गाचेर रातीच्या सुमार 10:30 वरांचेर ही अपघाताची घडणूक घडली. काजू बियो व्हरपी ट्रक पाडी वाठारांत पावलो तेन्ना ताचो धपको रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या पुलाच्या कट्ट्याक बसलो. धपक्यान ट्रक रस्त्या कुशीच्या न्हंयेत कोसळ्ळो. न्हंयत चड उदक नाशिल्लें, मात काजू बियांच्यो पोतयो ट्रकांत आशिल्ल्यांचेर पडल्यो. मजगतीं काणकोणा एके कार्यावळी खातीर गेल्ले मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे सयत मंत्री सुभाष फळदेसाय, नरेंद्र सावयकार आनी तांचे वांगडा आशिल्ले कर्मचारी अपघाताचे सुवातेर पावले आनी तांकां तांणी मदत करपाक सुरवात केली. मुखेलमंत्र्यांच्या गाडयेंतल्यान अपघातांत जखमी जाल्ल्या भुरग्यांक हॉस्पिटलांत व्हेले. ह्या अपघातांत एक बायल आनी एका दादल्याक मरण आयलां. वेंचणूक आयोगान सर्वोच्च न्यायालयाच्या रजिस्ट्री कडल्यान मेळिल्लो डाटा आयज आपल्या वॅबसायटीचेर अपलोड केला. उमेदवारांक आनी राजकी पक्षांक हो डाटा eci.gov.in हे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटलो. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयांत लोकसभा वेंचणुकेचें मतदान 3रे पावंड्यार मंगळारा 7 मे दिसा जातलें. 12 एप्रिलाक ही अधिसुचोवणी जारी जातली.
गोंयचे आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांणी देशाचे उदरगती खातीर खूब मोलादीक योगदान दिलां. गोंयचे उदरगतीचें तांचें सपन पुराय करपाक सरकार बांदिल्लो आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. मोपाच्या मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर 1 एप्रील सावन डीजी यात्रा पद्दती वरवीं विमानतळ प्रवेश सुविधा चालीक लागतली आनी केंद्र सरकाराच्या एक जिल्लो उत्पादन येवजणे खाला चिमला 132 कोटी रुपया खर्चून युनिटी मॉल उबारतले आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.